आयज गुरू पौर्णिमाच्या दिसाक हांव मनोज बाबाक बरो दीस आवडयतां. मनोज बाब आमचो रेव्होल्युशनरी गोवन पार्टीचो फावंडर जावन आसा आनीक तो एक फावंडर आनी एक मेंटोर फॉर आमच्या रेव्होल्युशनरी भुरग्यांक. आयज मनोजान एक रेव्होल्युशनरी गोवन्स भुरग्यांक अशें ट्रेन केल्लें की कितें करून पंचायत लेवलाचेर उलोवंक जाय, कितें करून RTI फायल करपाक जाय, कितें विलेजीचे इश्यूज रेज करपाक जाय ते आयज मनोजान लोकांच्या मुखार दाखयलां, भुरग्यांक शिकयलां. आयज तेकाच लागून जायते भुरगे आयज उलोवंक शिकल्यात आनीक आपआपले विलेजीचे इश्यूज रेज करूंक शिकल्यात. तशेंच आयज चारय कोनशांनी गोंयांत कितें घडटा तें रेव्होल्युशनरी गोवन्सान आमच्या नीज गोंयकारांक लागून तांच्या दोळ्या मुखार हाडल्यान. आयज आमचे जायते पॉलिटिशियन्स जायते प्रॉपर्टी घेवन आवटसायड बिल्डरांक वो कसिनो लॉबीज आसा तांकां दितात. ते आयज मनोजान आनीक आमच्या रेव्होल्युशनरी गोवन्सान जायत्या लोकां मुखार हाडलां. आनीक मागता लोकां लागीं जाता ते भाशेन तुमी रेव्होल्युशनरी गोवन्सांक सपोर्ट करूंक जाय, कित्याक रेव्होल्युशनरी गोवन्सांची स्टँड आसा ते एका गोंया पासत एक नीज गोंयकारां पासत. आयज गोंय सांबाळटलें जाल्यार दोन वस्तू गरजेच्यो म्हणटात त्यो एक पोगो बील जावंक जाय आनी एक लँड प्रोटेक्शन. आयज तुमी गोंयची जमनीची रेट पडल्यार ती एक नीज गोंयकारां लागीं घेवंक जावचें ना. कित्याक आमच्या गोंयांत इतली जमीन आसा पूण ती भायले येतात आनी घेतात. आमचो नीज गोंयकाराचो एक आवाज आयज आमच्या विरेश बोरकारान एसेंब्लीन मांडलेलो आसा. ते आजून पसून कोणूय एकल्या मिनिस्टरांनी मांडूंक नाय पयलें. सो हांव मागतां लोकां लागीं जाता तितलें रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीक तुमी सपोर्ट करचो म्हूण. देव बरें करूं.